भारत माता की भारत माता की वंदे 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 भारत माता की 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 वंदे स्वातंत्र्य दिनाच्या पूर्वसंध्येक आज हांगा सगळे मोठ्या प्रमाणात जमलेले आमचे हांगासरले नागरिक तांकां सगळ्यांक उनवणीत येवकार। आयज आमच्या मदीं आमचे गोंय राज्याचे उपाध्यक्ष बाब ग्लेन सोजा तिकलो आसा, तशेंच हांगासरले मुख्याध्यापिका मीना गायकर बाई आसा, तशेंच सगळे बाकीचे सगळे ज्येष्ठ नागरिक हांगासरले पंच सगळे भाजपाचे कार्यकर्ते तशीच हांगासरली शाळेची माणकुली भुरगीं सगळीं हांगासर स्वातंत्र्य सैनीक जे आसा जेंच्यांनी आमच्या ह्या गोंया आनी देशा खातीर आपल्या सर्वस्वाचो त्याग केलो, आपल्या जिवाचें बलिदान दिलें, तांकां आयज तेंची आठवण करची, तांकां आयज एक आर्गां ओपची म्हणून आमी सगळे जाण हांगासर येयल्ले आसा। सो ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं हांगासर पत्रकार भाऊय आसा, तेंचे हांगासर सगळ्यांचें स्वागत करता आनी हो कार्यक्रम सगळ्यांनी बरे भशेन यशस्वी केलो म्हणून तांकां धन्यवादूय म्हणटा। हांव हांगासर शिकयतालो ह्या इस्कॉलांत आनी हे हाजें इनॉग्रेशन जालें तेन्ना पर्यंत हांव हांगासर पासून आज आतां 14 ऑगस्ट आनी ह्या स्वातंत्र्याच्या निमित्तान आमी स्वातंत्र्य सैनिकांक याद करपाक हांगासर सगळे जमल्यात। बरें दिसलें म्हाका। आज आमी हांगासर हो सखाराम शिरोडकर हाजो चेडो हनुमान शिरोडकराचो आज सत्कार करपाचे आमी गोवा सेवा दला तर्फे आतां म्हणून हांव मुद्दाम आमच्या सेवा दलाचे चीफूय आयले आनी बाकीचे येतले कित्याक एक एकट्या स्वातंत्र्य सैनिकाक आमी सेलिब्रेट करपाक केला। आज 14 ऑगस्ट मागीर 26 जानेवारी अशें 31 डिसेंबर अशें एक एकटे हे आतां स्वातंत्र्य सैनीक ते गेले न्ही, तांचे भुरगे आसत पूण आमी तर तांची याद केली जाल्यार ह्या भुरग्यांक कळपाक शकले बाबा ह्या भुरग्यांनी कितली सॅक्रिफायस केली। म्हाका याद येता सखाराम म्हणटा पळय ताका दर्या क्रॉस करता आसतना गोळी मारून मारला ताका। ह्यो गोश्टी आमी भुरग्यांक सांगना जाल्यार भुरग्यांक कळच्यो ना ह्यो गोश्टी आनी तांचो सॅक्रिफायसूय कळचो ना म्हणून मुद्दाम आमी ते ठरयलें। आतां तेजो सत्कार करतले आनी बाकीचे येतले आमी म्हणजे हे अशें करप म्हणजे म्हाका बरें दिसलें की हांव एकदम खुश जालो हांगासर पळोवन की हे तिरंगा घर घर तिरंगा घेवन सगळीं भुरगीं आयले आनी सगळ्यांची कौतूक येता, म्हाका कौतूक दिसता म्हाका। आनी आमचो आदलो MLA म्हजो गुड फ्रेंड ग्लेन हे तांकां पळोवन हांव खूश जालो आनी अदीक करून आनी म्हजे सगळे जायते जावन स्टुडंटूय आसात म्हणजे हे भुरगे तर हे सगळे करतात आनी सांबाळटले आनी देशाक आमचे फुडें व्हरतले आनी बरो समृद्ध करतले हे विशयी खूब आस्था बाळगता आनी खूब खुशी भोगता की हे बरें जातलें फुडें म्हणून। Tomorrow is 15th Independence Day and we are celebrating 70 years of independence. त्या खातीर आयज आमी हांगा सगळे जमले आसा। आमचे मदें आसा आमचे मंडल BJPचे मंडल अध्यक्ष बाब विनय चोपडेकर, तशेंच आमचे युवा अध्यक्ष बाब रणजीत उजगांवकर, आमचे श्रीकांत चोडणकर एंड सगळे हांगा जमले आमचे मनीषा ZP मेंबर मनीषा नायक आनी सगळे आमचे हांगा सपोर्टर्स कार्यकर्ते सपोर्ट इंडिपेंडंट आमची शाळेची माणकुली भुरगीं आनी आमचे पत्रकार भाव आनी भयण। आयज हे सगळो कार्यक्रम आसा भारतीय जनता पार्टी आमचे उलो मारलेलो आसा। हे आमचे देशभर आनी गोंयभर आयज हो कार्यक्रम आयज आमी बरो घडोवन हाडलो आसा। आयज आमी हांगा पोंबुर्पा 21 गांवांत आसा एंड टू पे रिस्पेक्ट टू द मार्टर्स मॉन्युमेंट आयज आतां आमी फुलां घातलेलीं आसा एंड हांगा आमचे फ्रिडम फायटर्स हू गेव देयर लायफ आपलें बलिदान दिल्लें आसा फॉर द फ्रिडम and they all are enjoying, which we'll all be celebrating tomorrow as well. Freedom fighters from the Pomorfa and Ekoshem, we have paid respect to them. So let us all celebrate, let us be in unity
एकवटान रावचे, मोगान रावचे आनी बरे भशेन आमचो देश फुडें चल्ला तो अंडर प्रायम मिनिस्टर मोदीजी and honorable chief minister is always there to support all these programs and all these years आमी प्रोग्राम सपोर्ट करीत आसा. सो मागता की अशेंच आमी आमचो कार्यक्रम दवरून तांचे याद करून आमचे कोण ते बलिदान दिले आसा तशेंच आमी आमचो देश फुडें चलचो बरे भशेन देश फुडें वतात.